दोतोरागेर वचोन तूं आयलोय ताणें कितें सांगलां तें म्हाका कळय सांगलां ताणें सांगलां तें तुका सांगोंक जायना तोंडाक सोंपेपणी उतरां येना भुरग्या विणे कितली आमी वर्सां सारलेलीं देवान आमगेर उजवाड दिलो 12 वर्सांनी उजवाड आमी मागोन घेतलोलो आंगोण्यांनी देवान आयकोली आमची मागणी पूण आतां सांग आतां सांग कितें जालें तुजें आस्तें मुखामोळ काळें जालें आयकोन मन थोटाकलें आनी काळीज दोन जालें रगत म्हजे कुडीन उदक जालें भुरगे खेळताना खाटीर थांग पडले रे ताका हॉस्पिटलान आमी घालेले आंगाच भुरग्याच्या फुडाराचेर काळें पडले आतां दोतोरान म्हाका गोमयले कसलो गुट्टुली पळयताय उमायनांनी उलयताय येन काळीज दुखयताय तुजें काळीज दुखयना म्हाका शिणो नाकाय सांगोंक तुका बोळ जायना बाय हाय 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 एकलोच तूं असो फुगार जाताय कित्याक वेगी तूं सांगनाय कित्याक दुनिया तुवें हें आमकां फावो केलें कित्याक आतां सांगोना तुज्या काळजाक दूख कित्याक चेडू आतां 5 वर्सांचें जालां निर्मळ ताचे भलायकी कितें जालां रोस्तेल्या बापा तुवें हें कित्याक केलां दुयेक आमचे एड्स दुयेंस जालां अशें जावन येजो एक दुयेंसाक वखद ना तें बरें जावन येजो दुनिया देवा बोगोस गुन्यांव जाला तर आमचो तूंच दुनिया दोतोर सगळ्याचो तूंच दोतोर जेजू आमच्या जिवितार मालोय फातोर जेजू तूं सगळ्या दोतोरांचो दोतोर आमच्या गोराव्यार कित्याक तुवें लायली कातोर जेजू तूं जाता बायेक सालवार कोर हात जोडून मागता मिलाग्रिनी बायेक तूंच बरें कोर